Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाच्यान सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज हांव येता. बावार्थान आनी मोगान आमी हो तेस करुया. हे तेर सांत आमी सायबीन मांयक फुडें घालून बरवशान जिवंक जेजूचो आदार आमकां फावो कर म्हूण मागुया. दोर एका गुटा फाटल्यान आमी सगलीं आमची बापा म्हणटलीं. उपरांत नमान मारी सगल्यांनी म्हणची. भाग्यवंती मारये सगल्याच्या इतेसांवां उबारून फकत हांव म्हणटलीं. उपरांत मोहिमा बापा सगल्यांनी म्हणची. बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन. सतमंतान देवा सोर पदवीदार बापा स्वर्गान आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं समावलो. आंकवार मारिताय जल्मलो. कंस पिलाता ताणें कोस सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मोदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गार चडलो. सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तुय तान जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सोबे भक्तांचो एकतार पातकांचे मोक्षणे कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राय सामको येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय जाय सामकां दी. आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताल्लींत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोश येताय आसा. ओस्तुऱ्यां मदीं तूं सदवी आनी सदवी तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मोरे देवाची माई आमा पापयां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोश येताय आसा. ओस्तुऱ्यां मदीं तूं सदवी आनी सदवी तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मोरे देवाची माई आमा पापयां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोश येताय आसा. ओस्तुऱ्यां मदीं तूं सदवी आनी सदवीचो पूज जेजू. भाग्यवती मोरे देवाची माई आमा पापयां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. नियाळुया सदसाचे गोठ. पयलो गोठ. गाब्रिएल बोडव्यान मारयेक देवाचो निरोप दिलो. हे गुटान सोर कुटुंबा खातीर मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राय सामकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारार जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय जाय सामकां दी. आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताल्लींत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोश येताय आसा. ओस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती मारे देवाची माई सगल्या कुटुंबांनी शांती आनी एकवट आसूंक विनोदी कर. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोश येताय आसा. ओस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवंती आंकवारीचे आंकवारी सगल्या कुटुंबांनी सांगाती कुटुंबीक मागणे करूंक विनोदी कर. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले
सर्वेस्पोर शेताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मारे क्रिस्ताचे माये सगळ्या कुटुंबांनी बरे संपर्क आसूंक विनंती कर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर शेताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मारे देव कृपेचे माये तुटून आनी शिंपडून पडलेल्या कुटुंबा पासत विनंती कर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर शेताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मारे भोव पदवेदार माये दुबाव अस्कोत जालेल्या सगळ्या कुटुंबा पासत विनंती कर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर शेताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती माये भोव नितोळ माये दुडवांच्या ओचोण्यांक सांपडलेल्या सगळ्या कुटुंबा पासत विनंती कर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर शेताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती माये भोव निर्मळ माये आपापल्या जिविताच्या सांगात्या खोट्या विसांक वायट परिणाम जाल्ल्या कुटुंबा पासत विनंती कर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर शेताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मारये बसton आसलेले माये मार फाराचो परिणाम जालोल्या सगळ्या कुटुंबा खातीर विनंती कर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर शेताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मारये मेल्ल्या आत्म्याचो परिणाम जालोल्या सगळ्या कुटुंबा खातीर विनंती कर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर शेताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मारये मोगाल माये आपल्या पुर्वजांच्या पातकांचो परिणाम जालोल्या सगळ्या कुटुंबा पासत विनंती कर आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां घरांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्याक बरी करून स्वर्गार आसल्याक Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. दुसरो गोठ मारिया एलिझाबेथीक आदार दिवंक गेली. ह्या गोठान सोर पातकां खातीर मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताणेत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सव्वीस शेताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती माये भोव अजापाची माये गाडयेपणान जियेतल्या सगल्या पासत विनंती कर. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सव्वीस शेताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारे भोव बडवेंचे माये सोऱ्याचो सिगरेटीचो आनी गुंगी वखदांचो वीस लागलोल्या पासत विनंती कर. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सव्वीस शेताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये रोचण्याचे माये लग्नाचें पवित्रपण दुशीत करतल्या सगल्या खातीर विनंती कर. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सव्वीस शेताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो
आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये आमचे थारोकाचे माये गोरपात केलोल्या सगल्या मनशां खातीर विनोती कोर. आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्या मरे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये पवित्र सभेचे माये लोच घेतल्या सगल्या मनशां पासत विनोती कोर. आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्या मरे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये भोश आनी आंकवारी बोनावेडीचे धंदे करतल्या सगल्या मनशां पासत विनोती कोर. आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्या मरे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये ओनोत फावो आसलेली आंकवारी दुसऱ्यांच्यो चाडयो करून मान उबयतल्या सगल्या पासत विनोती कोर. आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्या मरे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये बो काकुसार आंकवारी दुसऱ्याची काकूत नासलोल्या सगल्या मनशां खातीर विनोती कोर. आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्या मरे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये बो विस्वाशी आंकवारी पवित्र सभेच्या सगल्या दुस्मानां खातीर विनोती कोर. आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्या मरे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये बो खालती आंकवारी देवाक मानिनात आनी देवाक वळखनात त्या मनशां पासत विनोती कोर. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या जेजू भोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक वो करून चड गरज आसतल्यांक. Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. तिसरो गूट जेजू गोरवांच्या गोट्यान जल्मलो. ह्या गुटान पवित्र आत्म्याची भक्ती मागुया. आमचे बापा बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनीत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्या मरे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये नितायेच्या आरशा आमच्या पवित्र सभेक पवित्र आत्म्याची भक्ती मेळूंक विनोती कोर. आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्या मरे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये जानवायेच्या तिकाना सरकाराक पवित्र आत्म्याची भक्ती फावो सांग विनोती कोर. आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्या मरे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये आमचे स्वतःच्या प्रेस्तावा सगल्या आवयक बापायक पवित्र आत्म्याची भक्ती फावो सांग विनोती कोर. आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्या मरे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देव कृपेच्या आयदनां भुरग्यां आनी तरणाटे पवित्र आत्म्यान भरूंक विनोती कोर. आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्या मरे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये मानाच्या आयदनां
सगल्या शिकप्यांक पवित्र आत्म्याची भक्ती फावो सांग विनंती कर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारी उत्तम देवस्थानाच्या आयदनां सगल्या शिकोवप्यांक पवित्र आत्म्याची भक्ती फावो सांग विनंती कर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारी गुठाच्या रोजा लग्नाक नात्यान आसलोल्या सगल्या गोरच्यांक पवित्र आत्म्याची भक्ती फावो सांग विनंती कर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारी दाविदाची तोरी सगल्या नोकरेक माकलोल्यांक पवित्र आत्म्याची भक्ती मेळूंक विनंती कर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये मार्फीचे तोरे सगल्या वावराड्यांक पवित्र आत्म्याची भक्ती मेळूंक विनंती कर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारी भांगाराच्या घरा आपापली वेवसाय विस्तेल्यांक सगल्या मनशांक पवित्र आत्म्याची भक्ती फावो सांग विनंती कर आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू भोगूस आमकां निवार आमकां हें कोणाच्या उज्यांतली और सगळ्या आत्म्याक करून सगळ्यांक. Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. चवथो गोठ जेजूक देव मंदिरान बापाक भेटयलो. ह्या गोठान पिडेवंतां आनी कश्टवतल्यां खातीर मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये खोराराच्या आर्का रोगताचो रोग लागलेल्या सगल्या खातीर विनंती कर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये सोर्गीच्या दारवट्या कातीचो रोग लागलेल्या सगल्या खातीर विनंती कर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये फातेवेल्या नोखेत्रा फिगदाचें दुयेंस सोंसतल्या सगल्या पासत विनंती कर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये पिडेवंताचे भलायके फाटी कोण्याचें दुयेंस आसलोल्या सगल्या खातीर विनंती कर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये पातिकाराच्या आसऱ्या दोळ्यांतली मोती बिंद आनी हेर दोळ्याची दुयेंसां भोगतल्या सगल्या खातीर विनंती कर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये
पिडेवंताचे भलायके कानाची आनी आयकोपाची दुयेंसां भोगतल्या सगल्यां खातीर विनोदी कोर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्या मोरे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये क्रिस्तांवांच्या आलाशिऱ्या तोकलेची फोडाफोड सोंसतल्या सगल्यां पासत विनोदी कोर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्या मोरे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये बुडव्यांचे राणये कुडीची खंयचेय भागाची सुस्तल्या खातीर सगल्यां खातीर विनोदी कोर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्या मोरे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये पातिकारांचे राणये आंगार पेकोनासतना गावे आसलोल्या सगल्यां खातीर विनोदी कोर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्या मोरे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती राणये पोफेतांचे राणये पिताचे पिशवेचे प्रश्न आसलोल्या सगल्यां खातीर विनोदी कोर आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन. ओ मोच्या जेजू बोगूस आमकां निवार आमकां एम कोणाच्या उच्चांतली ओ सरकार सगल्या आत्म्याक बू करून सर गरज आसलेल्यांक. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. पांचवो गूठ जेजू सांडलेलो तो देव तेंपलांत मेवलो. हे गुठान दोर पोरगोडणीन वावर कोत्तल्या खातीर मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्या मोरे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारये आपोसलांची राणी व्हाटिकानां खातीर विनोदी कोर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्या मोरे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये मार्तिनीचे राणये भाग्यवंत बापा खातीर विनोदी कोर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्या मोरे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये कॉफेसरांचे राणये सगल्या कार्डिनला खातीर विनोदी कोर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्या मोरे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये सगल्या भक्तांची राणी सगल्या बिस्मा खातीर विनोदी कोर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्या मोरे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये पातकावीन गर्भ सांबाळलेले राणये सगल्या पाद्री आनी म्हत्वाच्या खातीर विनोदी कोर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्या मोरे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये कुडी आत्मे सयत स्वर्गार वेलेले राणये सगल्या माद्री पासत विनोदी कोर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्या मोरे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये पोरुजायचे राणये सगल्या कोवेंतां पासत विनोदी कोर आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोट शेताय आसा उसऱ्या मोरे तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये संस्थायेचे राणये
सगल्या सिमिनारी आनी सिमिस्नारिस्तां खातीर विनोती कोर आमेन. नोमान मुरे कुलपेन बोलोले सर्वे स्पोर्ट्स येतायसा उसऱ्या मोरे तू सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मारये आमकां राखतेले सगल्या वेगवेगळ्या धर्मीक ओद्दीन खातीर विनोती कोर आमेन. नोमान मुरे कुलपेन बोलोले सर्वे स्पोर्ट्स येतायसा उसऱ्या मोरे तू सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मारये आमचे खातीर विनोती करतले सगले मिशनरां खातीर विनोती कोर आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बुगूस आमकां निवार आमकां एम कोणाच्या उशांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक बो करून सर गरज आसलेल्यांक. नोमान राणी गांवचे माई तूच घे आमचें जिवीत अमृत आनी बरवसो. आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका मारता ह्या दुखाच्या कानात सुस्कासर रुदान करून माई तुका प्रार्थना. आमची दयाशयातनी तुजी कालची नदर आमचे काल तुको आदी आनी मोगाल लुला पागवाय मरे. ह्या पदेसावरान तुजो पूज जेजू आमकां दाखय. भाग्यन देवाचे माये आमचे खातीर माग जेजून बासायला ते आमकां फावो जावंक. प्रार्थुया. देवा तुज्या एकल्याच पुतान आपल्या जिवितान मरणा आनी पुनरुज्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट सोडलो. भाग्यवंती आंकवार मारयेच्या भोव पवित्र रुजायेचे मिस्तेर आमी नियाळटां. तातूंत आटापलेले आसात ताची दूख घेवशी आनी बासायलेले आसा तें आमकां मेळोशी कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं अशें जावं. देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे ताई अशेंच. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रितीच्यानो आयज आमी सोगोट ह्या पवित्र जाग्यार जमल्याव देवाचें उतर आयकूंक देवाक वाकानूंक दिनवासूंक. आमचो सुर्गीचो बाप सोर बोलिश्ट काकलूतवंत मोगाल देव आमकां तो बेसांवांनी भरता. आमी जाण हांव जेन्ना शीस एके सुवातेर जमून आसले तेन्ना देवान बासायलोलो पवित्र आत्मो तांचेर देंवता आनी ते देवाचे कुरपेन आनी जानवायेन भरतात आनी भायर सरून देवाचे राज पडगटूंक लागतात. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्यानो हो पवित्र आत्मो देवान आमकांय दिला पूण जायत तो जिवाळ आमी दवरूंक ना. ह्या वेळार पवित्र आत्म्याक ह्या जाग्यार येवकार दिवया. एक एकल्याचेर कृपा देवय म्हूण बापा लागीं मागुया. गीत गावया. पवित्र आत्म्या तुका येवकार ह्या जाग्यार. सगळीं उबीं रावया. पवित्र आत्म्या तुका येवकार ह्या जाग्यार. पवित्र आत्म्या तुका येवकार ह्या जाग्यार. सर्वोरिश्मा काकलूत आनी कुरपेचो पवित्र आत्म्या तुका येवकार ह्या जाग्यार. पवित्र आत्म्या तुका येवकार ह्या दापकारसान. पवित्र आत्म्या तुका येवकार ह्या कारसान.
दिवोर आनी कुर्बेचो पवित्रात्म्या तुका येवकारया करसा पवित्रात्म्या तुका येवकारया मोना पवित्रात्म्या तुका येवकारया मोना Sorbolisbar Aku diwarani kurbiso Pavitratmya Tuka eukarya mona Pavitratmya Tuka eukarya sagya Pavitratmya Tuka eukarya sagya Sorbolisbar Aku diwarani kurbiso Pavitratmya Tuka eukarya sagya Hallelujah, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, come, we will longing for your gift. Fill us with the power from above, come, Holy Spirit. Broken hearted we, Lord, we need your power. तुझी शक्ती आणि बळ आमची स्थानबाई घेऊन ये, कृपा घेऊन ये, कृपा घेऊन ये. स्वर्गीचं उजं मनाने खास आणि कुडीने आत्म्याने Pavitratmya Tuka eukarya karsa Pavitratmya Tuka eukarya karsa Sorbolisbar Aku diwarani kurbiso Pavitratmya Tuka eukarya karsa Pavitratmya Pavitratmya Tuka eukarya mona Pavitratmya Tuka eukarya mona Surpodvidar Baba Surpodvidar Baba Kaku diwarani kurbiso Pavitratmya Pavitratmya Tuka eukarya mona Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 प्रितीच्यानो देवान सोबीत प्रितूम रोचल्या आमी ह्या संवसारांत जियेतना आमच्या सृश्टीचो बरे तरेन वापर करून सांबाळूंक गरज. ह्या पावसाच्या काळांत जायत्यांनी शेतां वोंपल्यात आसतलीं. देवाक आर्गां. दुसरे वाटेन देवान आमकां आत्मो दिला. आमी ह्या संवसारांत जियेतना आमच्या आत्म्याचोय बरे तरेन सांबाळ करूंक गरज. देवाच्या उतराचें बी आमच्या काळजांत रिगोवन
बरी फळां आमी दिवंक गरज. होसिया 10 12 अशें सांगता, तुमचेच खातीर प्रमाणीकपण वोपात आनी विस्वाशी मोगाचें पीक लुवून काडात. रोयनासतना सोडलोली तुमची जमीन नागरात. सोर्वेस्पराक सोदूंक वचपाचो वेळ हो. मागीर तो येतलो आनी दोयालायच्या नितीवंतपणाचो तुमचेर पावस घालतलो. So let us scatter seeds of kindness wherever we go. आतां आमी गीत गावया एक वोंपी. वाटेर पडले शिपडाले बी वाटेर पडले सुकण्यानी ते खायले सुकण्यानी ते खायले सुकण्यानी ते खायले सुकण्यानी ते खायले एक वोंपी वोपूंक गेल्लो एक वोंपी वोपूंक गेल्लो एक वोंपी तुमचो बापूय जातलो आनी तुमी जातल्यात म्हजे पूत आनी म्हज्यो धुवो अशें म्हणटा सोर पोदवेदार सोर्वेस्पोर. ह्या वेळार गितांतल्यान आमच्या बापाक उलो मारुया. आमचे कोश्ट आमच्यो पिडा आमचे प्रोश्ट बापा मुखार दवरुया जो दीस रात आमची राखण कोत्ता. गीत गावया तुजें बाल हांव बापा तुजें बाल. सगळे आमच्या तुबारे खरें साव देवाचो आनी हो देव म्हजो. Yes, Lord, I belong to you. तुझे सगळो दीस मेरा दिलो म्हाका तुजो तुझे बाबा तुझे शिकोय बाबा शिकोय तुझे शिकोय बाबा शिकोय तुझे सगळो दीस मेरा दिलो म्हाका तुजो तुझे बाबा तुझे भिकोय बाबा भिकोय मोचे गाय भिकोय बाबा भिकोय मोचे गाय
सगळं दिसविरा दिदो म्हाका तुजो तुझे बाळ बाबा तुझे बाळ तुझे बाळ हांव बाबा तुझे बाळ तुझे बाळ हांव बाबा तुझे बाळ सगळं दिसविरा दिदो म्हाका तुजो तुझे बाळ हांव बाबा तुझे बाळ उलोय म्हजे लागीं उलोय म्हजे लागीं सदांकाळ उलोय म्हजे लागीं उलोय म्हजे लागीं सदांकाळ सगळं दिसविरा दिदो म्हाका तुजो तुझे बाळ हांव बाबा तुझे बाळ Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 व्हडल्यान एक ताड्यांची भेट आमी देवाक भेटुया. ओके, सगळीं बसुया. कशी आहा सगळीं? सगळीं आहात बरी? मातशें आवाज येयला. मातशें तुमच्या उजव्याक दाव्याक आहात तांकां मातशें पयशात. तुमच्या दाव्याक उजव्याक आहात तांकां मातशें पळयात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 Hallelujah. पण आयज आमी ह्या जाग्यार येवपाक आमी सुभागी. आमी एक एकटी सुभागी. कित्याक म्हण आमी सुभागी दिसता तुमकां? एनीवन? ह्या जाग्यार ह्या पवित्र मंदिरान हो वेळ सारूंक आमी सुभागी. कित्याक? एनीवन? व्हडल्यानी ताळ्यांची भेट आमी देवाक भेटुया. एंड्रिया सांगता देवाचें उतर आयकूंक आयले आमी. आनी कोण कितें सांगूंक सोदताय? बरें. आतां म्हाका सांगात ते आमचे भुरगे आहा ते ह्या वेळार तुमी घरा कडेन आसल्यार कितें करपाचें? नेश घरा आसल्यार कितें करपाचो? आतां तूं घरा आसलो जाल्यार कितें कोत्ता आसलो? आं? कितें कोत्ता आसलो? आं, टी व्ही चोयता आसलो. नेक्स्ट सांगता ह्या वेळार हांव घरा आसलो जाल्यार कितें पळोवपाचो? टी व्ही पळोवपाचो. आमी गेले वाडलोलीं कोण दोग जाणां? ह्या वेळार घरा आसले जाल्यार कितें करपाची तुमी? आं? आं, थोडीं वाडलोलीं तेच करपाची. बाकी घेवन आमी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. थोडीं ह्या वेळार तेच करपाची. बरें, आतां आमचे तरणाटे भितर कोण एकटो सांगता? रॉन्सन. आतां तूं घरा आसलो जाल्यार दीस टायम वॉट इज युअर मेन्यू? टायम टेबल? आं? I can't hear you. There is mic. There is mic for you. A blessed one to have a mic. There is a mic now. Come on.
कितें सांगला यू सेड समथींग हॉल्ट आतां तूं घरा आसलें कितें करपाचो आय एम नॉट आस्किंग यू इट मे बी गूड इट मे बी बॅड बट यू आर डुईंग समथींग गूड मोबायल म्हणजे हो तेजो वेळ कसलो मोबायलाचो म्हणटकीर आमची ल्हान भुरग्यांक सांगलां आमी सुभागी ह्या वेळार ह्या देव मंदिर येवपाक कित्याक म्हण जाणा कितें म्हण सांगलां ताणें देवाची उतर आयकूंक आमी आयल्या देखून आमी सुभागी प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 म्हणून एकटें सांगलें हांव ना कोरोना कितें सांगलें तें मागीर सांगा आय वील टेल पीपल लेटर ओके एकटो म्हणून लागलो टी व्ही पळयता आसलो एकटें म्हणलें तेज करता आसली एकटें म्हणलें मोबायल आनी कोणाचे जायते प्लॅन आसतले आसूंक नात आसतले पूण असो वेळ हे सगळें फाटीं दवरून हें सगळें विसरून पयशिल्ल्यान तशी लागशिल्ल्यान आमी आयले हांव देवाची उतर आयकूंक देवाची उतर आयकूंक पूण मोबायल गरजेचो न्हय अशें न्हय ह्या वेळार वॉल्टराक मोबायल चड गरजेचो न्हू कितें चड गरजेचें कमॉन देवाचें उतर तेका लागून मोबायल घरांत दवरला आनी तो खंय आहा हिंगा आहा नेशाक टी व्ही वायट न्हय टी व्ही वायटू ना टी व्ही वायट न्हय पूण ह्या वेळार नेश आपली टी व्ही घरा दवरला आनी नेश खंय आहा हिंगा आहा घोडे तुमची जायती वस्तू आसतल्यो जायते घोडे उलोवपा आसतलें आनी कितें आसतलें सगळें आसतलें जेवण आसतलें हाती माती सगळें आसतलें हें सगळें फाटीं दवरून आमी ह्या देव मंदिरांत आयल्या देवाची सगळें आमकां आयकूंक येवं दी देवाची उतर आयकूंक तुमी देवाची उतर आयकूंक आयल्या देखून सगळीं उबी रावात सर्वेस वोर तुमची सवें आसूं मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान तुका सम्या त्या दिसा जेजू घरांतलो भायर सरून दर्याची दडीर वचून बसलो पूण लोकांचे इतले व्हड जोमे ताचे सोशी आयले की तो एका होड्यार चडून बसलो सगळो लोक दडीर रावलो आनी ताणें तांकां ओपारींनी साबार वस्तू सांगल्यो आनी म्हळें पळयात कोण एकलो वुंपी वोपूंक गेलो वुंपतना थोडें बी वाटेर पडलें आनी सुकणीं आयलीं आनी ताणें तें केलें आनी दुसरी खोडपी चमडीर पडलें चडशी माती नासली आनी मातयेची खोलाय नासली देखून तें रोखडेंच किल्लोलें खरें पूण वत हितूच करपलें आनी पाळाना जावन सुकलें ह्या हेर कांट्या मदें पडलें आनी कांटे वाडले आनी कांट्यांनी ताका चेपून दवरलें हेर बरें चमडीर पडलें आनी पीक जालें एकाक 100 दुसऱ्याक 60 आनी तिसऱ्याक 30 कान आसल्यांनी आयकुचें जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हे बकनी तुका क्रिस्त सगळीं बसुया प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 आयच्या शुभ वर्तमानान निमणें उतर कितें आयकलां तुमी कितें म्हणलां बरें कोण कोणाक कान ना ते आतूर करात सगळ्यांक कान आहात हे काना खातीर एक व्हडल्यान ताळ्याची भेट आमी देवाक भेटुया व्हडल्यान आतां सगळ्यांक कान आहात पूण सगळ्यांनी तुमचे पार्टनर सांगात तुमचे लागीं आहा ताका सांगात कितें करचें
कितें करचें हें तांकां म्हाका न्हू तांकां सांगात कान आसलेल्यांनी कितें आयकुचें देवाचें उतर आयकुचें कान आसलेल्यांनी देवाचें उतर व्हडल्यान कान आसलेल्यांनी देवाचें उतर आयकुचें कान आसलेल्यांनी देवाचें उतर आयकुचें पूण म्हाका कान आहात हांवें देवाचें उतर आयकुचें तुका सांग म्हाका कान आसात हात वो चॅक कर आहा जाल्यार म्हाका कान आसात हांवें देवाचें उतर आयकुचें प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 पण बाबा न्हू देवाचें उतर कान आसलेलें आयकुचें पूण ते कान रोखडो बंद जातात जायनात ते कान बंद जावपाक कोण बंद जाता जाणा पयलीं कोण बंद जाता तूं ते कान कोण बंद कोत्ता कान कोण बंद कोत्ता चडशे कान बंद जाले म्हण कशें कळटात कमॉन कितें बंद जातात दोळे बंद कर जातात आनी दोळे बंद जाले उपरांत कानूय बी कितें जाता तूं पूण आयज राती कोणाचे दोळे बंद जावपाक जायना प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 बाबा न्हू देवाची उतर आयकता ती सुभागी आयज राती हे देव मंदिरान तुमकां मागीर म्हाका चिवका दिवं म्हाका अभिमान भोगता आनी हांव खुशाल जावन देवाक हार घालिता संतोसता कित्याक हे सगळे टीव्ही मोबायल बिबायल सगळें सोडून तुमी देव मंदिर आयल्यात कित्याक बऱ्यांतलो बरो वांटो तुमी वेंचून काडला बऱ्यांतलो बरो वांटो तुवें वेंचून काडला Luke chapter 10 verse 41 and 42 कनेक्ट रीड कर Luke chapter 10 लुका शिशुवर्तमान Luke chapter 10 verse 41 and 42 do you have mic there अशें वाटलें म्हणत आनी पोती पाळून सोमयान म्हणलें आवाज येयलो ना व्हडल्यान तो आवाज ना जाल्यार आयज जेवण आसपाना आनी पोती पाळून सोमयान म्हणलें मारता कितल्या वस्तूंची म्हूण दास्ती तुका मारता कितल्या वस्तूंची म्हूण दास्ती तुका थोड्योच वस्तू पुरो खरें म्हळ्यार एकूच गरजेची मारीन बरो तो वांटो वेंचून काडला आनी कोणूच तिचे लागचो तो कान घेवचो ना पण मारिया आनी मार्ताची खबर मार्ता घरांत कितें करताली कोणा कडेन झगडटाली आंड्या कडेन धुवल्या कडेन आयकलां कोणी माजरां कडेन जायत सगळीं बिजी आसली आनी मारिया देवाचें उतर आयकताली जेजू म्हणलें मारता मारता कितल्या वस्तूंची म्हूण दास्ती तुका मारीन बऱ्यांतलो बरो वांटो वेंचून काडला तुमच्या उजव्याक देवा ताका सांग तुवें बऱ्यांतलो बरो वांटो वेंचून काडला सायमन ताका सांग तेजें नांव विचार पयलें आं तुवें बऱ्यांतलो बरो वांटो वेंचून काडला म्हाका सांग नाका म्हाज्या ताका सांग मेरान बसना तुजे बोलेन आं तुवें बऱ्यांतलो बरो वांटो कसो बऱ्यांतलो बरो वांटो
उतर आयकुपाचो हो बऱ्यांतलो बरो वांटो आयज ही घडीक ह्या देव मंदिर आसलेल्यांनी विचून काडला देखून देवाक आमी ताड्याची भेट भेटूया व्हडल्यान व्हडल्यान. पण आयज आमी नियाळ कोत्ता आख्खी रात आमी सादलेल्या बऱ्या होंप्या विशीं. बट पयलीं हांव थोडी वस्तू सांगता मागीर उरलेलीं टॉक आसतलीं. 2 भाशेन होंपी आसले शेतकार 2 भाशेन आसले. कितले भाशेन 2 भाशेचे शेतकार आसले. होंपी रोवपा वयताले. 2 भाशे कसले जाय तुमकां कसले दिसता तुमकां ते कसले काळेले आनी धवेले कसले जायत 2 भाशे शेतकार सिंथिया सांग सोदता लावली आय कितें सिंथिया सांगता 2 भाशेची होंपी एक बरें बी होंपी आनी दुसरें नेर होंपी. दुसरे आनी शेतकार आसले ते 2 भाशे शेतकार. एक शेतकार सारके कश्टी कसले कश्टी कोश करपी. जायत पडे शेताक पयलो उपरांत न्हू अभिमान दिसता. हयच काय बरो कश्टी लोक आहा ह्या गांवांत. हो गांव सगळो हिरवस. आवयच मागीर पोतून थोडे दिसा वयता तेन्ना हे लोकांन भांगार पिकयला. बेश्टें पिकता भांगार ना भांगार पिकयला. म्हणटकीर 2 भाशेचे शेतकार आसले. एक भाशेचे हार्ड वर्किंग फार्मर्स कश्ट करपी. कितें करपी कश्ट करपी हार्ड वर्किंग फार्मर. आनी दुसरे आसले ते लेझी फार्मर. लेझी फार्मर म्हळ्यार कितें कसले आळशी. हे लेझी फार्मर आनीक हार्ड वर्किंग कश्ट करपी. जाय ते फार्मर कश्ट करतात. वताक भिनात चिकला भिनात पावसा भिनात हुंवरा भिनात खोणाक भिनात. ते सगळे फार्मरा खातीर एक ताळ्याची भेट आमी देवाक भेटुया. म्हणजे बाबा न्हू हे हार्ड वर्किंग फार्मर पळय आसले पॅलेस्टायनाक ते शेतान वयताले. वयताले शेतान वयताले आनी हे बी घालताले. दुसरे लेझी फार्मर आसले न्हू आळशी. कितें म्हणलां आळशी लेझी. हे फार्मर कितें करताले जाणा ते शेतां वचना आसलेले. ते शेतांक वचनासले आनी शेत कशें रोयताले तर ते हांव चिंतालें. हे आळशी शेत कशें रोयताले ते खंय शेतां बी मारो वचना आसलेले. ते खंय गाडू आहा न्हू गाडू जाणा तुमी गाडू पयलां गाडू वो बैल म्हणया. बैलाचे दोनी सायडीन साक दवरताले आनी ते साका खंय कितें करताले बुराक करताले. म्हणून बुराक केलो उपरांत ते गाडू पड खंयच्यान वयता ते सायडीन कितें पडटाले बी पडटाले. ते बी खंय केन्ना केजे पडलें वाटेर पडलें. गाडू तर वाटे वयल्यान गेलें बी खंय पडलें वाटेर पडलें. गाडू समज एक दोंगरार गेलें बी खंय पडलें. गाडू समज ताका कितें हापा दिसलें आनी ते कांटे हापा पालो हापा गेलें बी खंय पडलें कांट्यान पडलें. आनी चुकोन गोडी तें गाडू जिंगा शेत पळय होणलेलें आहा थिंग तर पावलें जाल्यार बी खंय पडलें. हे कसले शेतकार आळशी. 2 भाशेचे शेतकार आसले पॅलेस्टायनाक. एक शेतांक वयताले आनी शेतांक बी मारताले. दुसरे हे आळशी म्हणजे कोण गाडू पड गेला ते गाडवाचे ते गायला ते खंय पड कोण जाणा. गाडो गेले तिका गेले हे आळशी फार्मर्स. प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हालेलुया. बाबा न्हू हे बी म्हळ्यार कितें. वो शेतकार कोण. पयलें शेतकार म्हळ्यार देव. शेतकार कोण देव. आनी हो देव हे बी घेवन आपल्या पुताक धाडटा. कोण तो पुतू जेजूक धाडटा.
आनी जेजू हें बी हे धर्तरेचेर उडयता. केन्ना उडयलें काल? केन्ना उडयलें हें बी? देवाचें उतर केन्ना उडयलें? पयर. केन्ना उडयलें? कालू. पयर. आयसू केन्ना उडयलें? आ जेजू केन्ना आयलो हें बी घेवन? 2000 वर्सां फाटीं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आयज हें बी कोण ओंपता जाणा? कोण उडयता? आयज हें बी उडोवपी कोण? कमॉन. हे सगळे पाद्री. पाद्रीचें काम एक शेतकार असो कितें करूंक? बी उडोवप, देवा उतर उडोवप. पाद्री खातीर देवाची उतर पाद्री पुरगोडटा, तांचे खातीर एक व्हडलें ताड्याची भेट आमी देवाक भेटुया. व्हडल्यान. दुसरें देवाचें बी ओंपी पाद्रींतल्यान काबारू. आनी कोण आहा तूं? माद्री आहात. घरान आवय बापूय कितें ओंपी? कितें ओंपी? बरें वायट सांगपी. तुजो एक बरो कोण इश्ट आहा जाल्यार तो तुज्या जिवितान कितें ओंपी? बरें बी ओंपी. आज जायते आमचे जाय जाणां बी मेळ्ळां. कितें मेळ्ळां? बी मेळ्ळां. आनी जायते जाणांक बी मेळून जायते जाणां. आनी थोडे वेळा आमचो भाव आलेक्स येतलो. दिसभर ड्युटी केल्या ताणें. दिसभर कितें केल्या? ड्युटी केल्या. आनी आतां रातभर नायट करून येता हिंगा. जांकां बी मेळ्ळां ते जाय जाणां मदें उडयतात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पूण देव पयलो शेतकार. मागीर आमी सगळे शेतकार सगळीं सांगता हें बी ओंपता. आमची शालोन कुरपा ही टीम आसा ती. आमची देव संदेशकारां, आमची लेजेनारां, आमचे समुदायाचे फुडारी हे बी कितें ओंपी? कितें ओंपी? बी ओंपी. देवाची उतर ओंपी. आनी सगळ्यांनी सांगता हें बी ओंपपाचें आमचें एकट्याचें काम न्हू. हें बी आमी सगळ्यांनी सांगता ओंपी. आमी फार्मर्स, आमी शेतकार. 1 Corinthians chapter 3 verse 9. बागीन पावलू कुरितकान बरयली चीट 3 वळी 9. कोण एकटो वाचचे व्हडल्यान? सगळे आपले बायबल उक्ती करात. दोस वे बायबल प्लीज ओपन युअर बायबल. बुकाचे बरयात. चॅप्टर 3 verse 9 म्हणजे वाडले म्हणत कित्याक आमी एकामेकाक हात दिवन काम करता. पण बाबा न्हू शेतान एकट्याचें सगळें करूंक जायना. शेत होणपाक जाय, शेत नितळ करपाक जाय, शेत लावपाक जाय. शेतान जाय जाणांची कितें गरज. हांवें पयलां आमच्या शेतान वावर करता आसतना सगळ्यांची गरज. ल्हानाची, व्हडल्याची, भुरग्यांची, जाणट्यांची, सगळ्यांची गरज. हें देवाची शेत पळय तेकाय बी कित्याक आमी एकामेकाक हात दिवन काम करता. पूण काम कोणाचें? देवाचें. थिंगा आहा काम देवाचें. आनी तुमी तें देवान रोयलोलें शेत. आमी देवान रोयलोलें शेत. ते भायर तुमी देवान बांदलोलें घर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवाचें उतर म्हणल्यार बी. देवाचें उतर म्हणल्यार देवाचें उतर म्हणल्यार बी. बी म्हणटा आसतना बरें बी. पाडे बी न्हू तें, पोल न्हू तें. बऱ्यांतलें देवाचें उतर म्हणल्यार बऱ्यांतलें बरें बी. 1 Peter chapter 1 verse 3. देवाचें उतर इतलें बरें बी तें पिड्यार जायना. देवाचें उतर पिड्यार जायना तसलें बी. पळयात 1 Peter chapter 1 verse 23.
कित्याक देवान तुमकां नवो जल्म दिला. तोच बाब, तो विस्वासी पूण तो विस्वासी न्हय पूण अविस्वासी. विनाशी विनाशी न्हय पूण अविनाशी. ताणें तुमकां आपल्या शब्दा वरवीं जिवीत दिलां. हो शब्द जिवो आनी सदां जिवो उरतलो. म्हणजे फाटलें म्हणात, हो शब्द जिवो आनी सदां जिवो उरतलो. देवाची उतर सदांच जिवें उरतलें. आमचे बी आमकां 2 भाशे बी आहा. आमगे मेरा सगळे खबर सांगता तुमकां. एक आम कडेन आनपुनाची बी आहा आनी दुसरें आमच्या वॉल्टर आमकां बी हाडलेले, जेती मोठें बी हाडलेलें आहा. हे दोनी बी आमी रोवंक ना ह्या वर्सा. ह्या वर्सा दुसरें बी रोयलें केसो तें जेया मुट्टें रोयलें. पूण हें आमगे बी कितें जातलें? पिड्यार जातलें. पूण देवाचें उतर हें बी केन्नाच पिड्यार जावचें ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हे वेळार म्हाका उडगास येता. एक व्हडलो किरमीदोर, व्हडलो, आनी किरमीदोराक बोंडकुणीन घालो आनी ताची सगळें लिस्ट पळयत जाल्यार तो आनी केन्नाच सुटपाक नासलो. केन्ना सुटपाक नासलो. ते बोंडकुणीन कुसन कुसन मर वचतो व्हडलो किरमीदोर. आनी एक दिसा खंय कोण एक बोंडकुणीन गेल्लो आनी ते किरमीदोरा खंय केन्ना भायर सोडनासले. भायर मेळशेन दुसरे खेळटात भोंवतात तशें भोंवंक जायनासलें. ताका सारको सांकड्यांनी बांदून सारको पिंजऱ्यान घालता तशें दवरलेलो. ताका जेवण बी सुण्याक उडयता ते भाशेन हितूंतल्यान भितरल्यान उडयताले. कित्याक इतलो खुनी, इतलो वायट. आनी एक दिसा खंय कोणें काडलें आनी ताका खंय ब्रेड बी उडयताले बेश्टे. सुण्याक कशें उडयता तशें उडयताले. कोणें खंय एका पेपराक घातलें आनी कितें खंय ताच्या ते हितून उडयलें. आनी ते दिसा खंय ताका कांयच मेळ्ळें ना जेवपाक. कांयच दिवंक ना. आनी ताणें पेपराक कितें आसलें तें खंय पयलें. पळयत जाल्यार एक खंय पुस्तक, एक खंय बायबल ताका मेळ्ळें. आनी ताणें म्हणलें, हें हांव कसो हांव. ताका दिसलें कितें कोणें हावपाक उडयलां. पूण हावपाचे पेपर हांवें येता ना. पूण कशें हाव टू ईट. आनी इफ आय ईट दीस बूक हाव आय वील डायजेस्ट इट. हें पुस्तक हांवें तर हायलें जाल्यार कसो हांव कितें करतलो तें जिरयतलो. आनी तेन्ना खंय कितें जावं म्हणलें खंय कांय ना. ताणें खंय उक्तें केलें. आनी उक्तें केलें तेन्ना ताका खंय हें एक पेज मेळ्ळी अशी. मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 4. मातेवाचें शुभ वर्तमान मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 4. तुमचें बायबल मातशें आसा उक्ती करात सगळीं. मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 4. मातेवाचें शुभ वर्तमान 4 विसूर वडी 4. मेळला? ओके. म्हजे फाटल्यान म्हणात. पूण
ताणें ताणें असो असो प्रतिपाल पोथिपाल केलो केलो पवित्र पवित्र पुस्तकार पुस्तकार बरयल्लें बरयल्लें आसा आसा तें हें तें उंड्यास वरवीं उंड्याच वरवीं न्हय न्हय पूण देवाच्या देवाच्या तोंडांतल्यान तोंडांतले भायर सरता भायर सरता त्या त्या उतरा वरवीं वरवीं मनीस मनीस जियेता जियेता उंड्यास वरवीं न्हय उंड्याच वरवीं पूण देवाच्या तोंडांतल्यान तोंडांतल्यान भायर सरता भायर सरता त्या उतरा वरवीं वरवीं जियेता मनीस जियेता प्रेज लॉर्ड Hallelujah. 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 Man doesn't live bread alone, but each word that comes from the mouth of God gives us life. मनीस उंड्यास वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस येता आनी हें उतर खंय तो नियाडीत रावलो कितें काय हें वॉट इज दीस उंड्यास वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता आनी ताका लागून बायबल वाचीत रावलो आत्तून पोत्तून आनी मनशाकूय हे बायबलान बदल्लो प्रेज लॉर्ड हालेलुया ह्या देवाच्या उतरांनी ताच्या जिवितान बदलणी हाडली पयली बदलणी हाडली तो खंय इबन कोणी खुशाल वन ऑफ द हॅपीएस्ट प्रिजनर इज दिस मॅन सगळे दुखेस आनी कितें दुखेस आनी चितेस पूण वा मनशाच्या जिवितान खुशाल काय वाव देवा उतर खुशाल काय हाडटा दोंगरा वयल्यान जो बरो संदेश घेवन येतात कितली सोबीत ताची पावलां Romans chapter 10 verse 15 Romans chapter 10 verse 15 रोमकारांबोलीची 10वा विसूर 15वी ओळ शुभ खबर परगोडटात तांची पावलां कितली सोबीत कितें देवा उतर म्हणटा शुभ म्हणात शुभ खबर परगोडटात तांची पावलां कितली सोबीत आनी ताणें हें उतर मानून घेतलें आनी ताच्या जिवितान ताणें केन्नाच पळोवना इतलो खुशाल जाल्लो दुसरें ताचें जिवीत बदल्लें तो म्हणटालो खंय हांवें भायर आसतना 20 जाणांक जिवेशी मारल्यात कितल्या जाणांक 20 जाणांक जिवेशी मारल्यात आनी भायर सरल्या उपरांत हांव ती प्राण जिवेशी मारतलो म्हळ्यार कितल्या जाणांक 60 जाणां तरी हांव पयलें जिवेशी मारतलो आनी मागीर हांव मरो बट फर्स्ट I will kill at least 60 people. आनी 60 जाणां तरी जिवेशी मारतलो आनी मागीर हांव मरतलो हे बायबलान खंय ताजें जिवीत इतलें बदल्लें आनी ताणें म्हणलें हांव आनी जिवेशी मारचो ना हांव जाता जाल्यार जाता तितल्या लोकांक हांव साल्वार करतलो आनी तो भायर सरलो उपरांत खंय हांवें सगळ्या कडेन सांगूंक भोंवता कितें घेवन भोंवता जिविताचें उतर हालेलुया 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 पावणे देवाचें उतर म्हणल्यार फळां दिवपी हें देवाचें उतर हें जमनीन किल्लो वता तशें देवाचें उतर आमच्या काळसान मनार रिगता तें किल्लो वता प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 रिसेंटली हांवें एका माद्रीची खबर सांगल्या एक माद्र सारकी जिवितांत सांडली जाय ते माद्री पाद्री बिशप केन्ना केन्ना निराशेपण येता
हांव माद्री बेश्टीच जाली, हांव पाद्री बेश्टोच जालो. कित्याक म्हण हांव पाद्री जालो? कुडी केन्ना केन्ना लग्न जाल्ल्याच्या जिवितान येता. कित्याक म्हण हांव लग्न जालें? कित्याक म्हण ह्या घरान हांव आयलें? कित्याक म्हण ह्या संवसारान हांव जिवो? तरणाट्यांक रेटोल डेटोल पेट्रोल सगळें बरें लागता. अशी निराशपण एका माद्रीच्या जिवितान आयलें. आनी ते माद्रीन जायते जाणांची बोध घेतली, जायते जाणांची, जायते रितीर केले. कोणें वस म्हणटा थंय गेली. आनी सूर शेवटी हें सगळें चिंतले उपरांत खंय ही माद्रीन चिंतलें, हांव माद्रीपण सोडटली. कितें सोडटली? पाद्रीच्या जिवितान तर खोश आयले, पाद्री तांकां फुडां करची पडली. कितें सोडटा? पाद्रीपण सोडटा. लग्न जाल्ल्याच्या जिवितान खोश आयले, कितें करता? बायलेक सोडटा आनी बायल घोवाक सोडटा. अशी जायत जाण आहात. तांचे खातीर एक ताळ्याची भेट भेटून आमी मागुया. तशें भावंडो, हे माद्रीच्या जिवितान अशें असलो वेळ आयलो, हांव म्हजें माद्रीपण सोडटली, हांव माद्रीपणूच सोडटली. म्हज्यान आनीक माद्री कशी जियेवपाक जायना. आय कॅनॉट बी एनी मोर एज अ नन. आनी तिणें डिसिजन घेतलें, हांव माद्रीपण सोडटली. आनी माद्रीपण सोडूंक म्हूण ही माद्र फुडें सरली. अशे वेळार खंय कोणा बोलें गेली, सादे मनशा बोलें गेली, सादो पाद्री कोणा बोलें गेली. आनी तिणें म्हणलें खंय हांव माद्रीपण सोडूंक सोदतां. हांवें सगळें तयार केलें. आनी ताणें म्हणलें खंय, आगो बाय, तूं एक काम कित्याक करना? कितें काम करूं? हांवें सगळीं कामां केलीं, तूं देवा उतर कित्याक वाचना? ताणें सांगलें, आख्खे जिवितान कितले फावटी हांवें बायबल वाचलें. आनी ते पाद्रीन तिका एकूच लायन दिली आनी तिका सांगलें खंय, ही लायन, हें देवा उतर, तुजे भितर वचपर्यंत कितें कर? म्हणत राव. दीस रात, सकाळीं सांजे, न्हिदतना, भोंवतना, चलतना, सगळ्याक कितें म्हणत राव? हें देवा उतर म्हणत राव. उक्ती करात. फर्स्ट जॉन चॅप्टर 4 वर्स 8. जुवांची पयली चीट, जुवांची पयली चीट 4 सूर वडी 4. कितें देवा उतर तें? जॉन चॅप्टर 4 जुवांची पयली चीट 4 सूर वडी 8. जी कोण मोग करिना तांकां देवाची वळख मेळूंक ना. कित्याक देव म्हणल्यार मोगूस. आनी ही वसरी ही माद्र पळय आसा, दीस रात एकूच म्हणटा, गॉड इज लव. गॉड इज देव म्हणल्यार दो दिसाक. आनी ती म्हणटा, कितली मिलियन्स साहेब हांवें म्हणलें आपणा उडग आसना. आनी तिणें देव म्हणल्यार मोग हे खंय 6 म्हयने म्हणले. एकूच मागणें, देव म्हणल्यार भोंवतना चलतना सगळे वेळार तेंच म्हणटा, देव गॉड इज लव, गॉड इज लव. देव म्हणल्यार मोग, देव म्हणल्यार मोग, देव म्हणल्यार मोग, देव म्हणल्यार मोग. आनी 6 म्हयन्यांनी ती म्हणू लागली खंय, ती उतरां खंय तिचे भितर गेली. आनी जें निराशेपण आसलें तें कितें जालें? गेलें. आनी ती आयज खंय ही माद्र, एक खुशाल माद्र कशी जियेता. तिचे खातीर एक ताळ्यांची भेट आमी देवाक भेटुया. व्हडल्यान सगळे माद्रीं खातीर, सगळे पाद्रीं खातीर, सगळे देवाचें उतर आयको दिल्या खातीर. पूण बाबडीनो, देवाचें उतर एक तें केन्ना पिड्यार जायना.
आनी ते केन्नाच पिड्यार स्वर्ग आनी संवसार सरत पूण देवाचें उतर केन्नाच केन्नाच सोदचें ना आनी तें पीक दिल्या बगोर रावचें ना तुजे जिवितांत दवर तुजे घरान दवर तुजे काळजान दवर तें पीक दिल्या बगोर तें वयर सावन सकलाक पडलां तें पीक दिल्या बगोर परतून वयर वचचें ना हालेलुया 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 पूण जायते फावटी जाता तें आमी आयकता आयकूंक जाय म्हण आयकलें कितें आयकलें तें कांय समजलें ना आयकूंक जाय म्हण आयकलें पूण कांय समजना जायत भाशेच्यो जमीन हे भाशेन बेश्टें आयकूंक जाय म्हण आयकलें ना पयलीं देवा उतर आयक देवा उतर आयक दुसरें काल सांगतालो ते गांठीक मारून दवर कित्याक मारून दवर गांठीक मारून दवर प्रेशियस वस्तू मोलादीक वस्तू आमी बरे भाशेन दवरता ते चडशे आदी खंय भांगार बी कशें दवरताले तुमी कशी दवरताले पण म्हाका थोडी जाणटे सांगताय फादर भांगार दवरपाक सोंपें खंय दवरी खंय दवरी आ खंय दवर खंय दवर नासलें आसतलीं खंय दवरतालें हुशापणाकू ना थोडी भांगार आदी कोणगी म्हण आसतले कोणगी तांदळाची कोणगीन थोडी भांगार खंय भाताच्या कोड्यान आनी एक बायलें म्हाका सांगलें फादर आमगे सगळें भांगार न्हू आमगे रांदपाचो गोबर आहा न्हू ते गोबरान दवरताली सगळें बांदलें आनी कितें केलें गोबरान दवरलें तें सुशेगाद आहा म्हणटा कोण वयता थिंगा आमगे तर आतां ट्रांक आहा आनी कोण कबड आहा कितें करतले आनी एका गांवांत आसलो हांव हांवें ते गांवांत गेलो उपरांत तांकां विचारलें आगो तुमचे हांगासर एक एकट्यागेर बांय कित्याक आहा फादर तूं कांय खबर ना ती बांय कितें आहा न्हू तें आयक म्हणाली आमच्या लोकां लागीं जायते भांगार आसा आजून आहा एक बायलेक हांवें फेस्ताक गेल्ली फेस्ताच्या मिसाक गेल्ली आनी मीस जाल्या उपरांत हांवें तिची मेजली कांकणां हांगा सुसान हिंगा पावल्यांत इतली घाण येयल्या ती आनी गोंगडो सगळो म्हाका जोड जाला आनी कितलें आहा काय म्हाका अशें सांगलें आमगे लोकां लागीं जायते भांगार आहा आजून आहा आनी ते भांगार तिचेच न्हू एक 500 जरी पिणगेचे आमी आशेची दीत कामून चोयताय वयल्यान हायले ती तशें करनात हे शेमाय गेले कितें भांगार सगळें दवरतात मोडनात आनी ती म्हाका दिलां हांवें बी तें मोडना हांव म्हज्या भुरग्यांक दवरता सांगता बाबा हें विकनाका आनी मागीर इतलें भांगार सांबाळटाली कशी गो तुमी आनी ताणें म्हाका अशें सांगलें म्हण लागली ह्या आमच्या गांवांत जायते पावटी राजा येताले आनी ते राजा येताले आमचें भांगार चोरूंक म्हूण तेन्ना लोकां लागीं पयशे आसनासले पूण तांचे लागीं व्हडली गिरेस्तकाय म्हणल्यार भांगार आनी भांगार कशी कितें करताली म्हण लागली ते तर कोण आयले आमचो गांवांत समज कोण चोर आयल्यात जाल्यार म्हणटाली ते भांगराची पोटली गुत्ताली आनी साकाची पोटली आनी साकान घालताली आनी ते येयले म्हूण कळ्ळें खंय उडयताली बांयत उडयताली आनी मागीर ते सगळे सोंसपताले सगळे सोंसपिले आनी ते गेले मागीर उदक काडटा तेन्ना कितें काडलें भांगार काडलें बांयचें आनी पोतून दवरतालीं हे भाशेन आमी आमचें भांगार सांबाळटालीं आयज ताचे अदीक आमी देवाचें उतर आमच्या काळजान सांबाळपाची गरज आसा हालेलुया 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 देवाचें उतर जेजू सगळें परगडटा दर एका संस्कारान दर एका मागण्यान देवाचें उतर जेजू दिसाचें रातीचें दोंगराचें आयज जेजू म्हाका शेतां गेलो आसतलो हांव शेतां वचपाक लज जाता हांव शेतां वचपाक
थोड्यांक शी म्हाका कोण म्हणे अय शी आनी हांवें म्हणलें तूं जाणा शी म्हणटा कोण तें जाण न्हू काय विचारलें शी म्हणटा तूं आनी हांव म्हाका मनशाक घाण येता दिसली आनी कोणाक घाण येयलो ना मनशाक घाण येता तितली घाण आनी कोणाक कोणाक येना शेताची घाण न्हय पूण जेसू सगळ्यांक देवाची उतर सगळी सुवातेर देवाची उतर परगडटा आयज आमी बी देवाचे उतराचे परगडटात आमी बी ओंपी आमी कोण ओंपी कोणाक तरी दी हें देवा उतर कोणाक तरी दी भुरग्यांक सांग तरणाटे सांग शेजारी सांग कितें किल्लोतलें कितें बी किल्लोतलें बी घायनासतना शेत किल्लो ना बरें ओंप आनी बरें तर ओंपलें बरें कितें करूं मेळटलें दिवपाक मेळटलें हालेलुया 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 जाय सणा देवा उतर आयकनात ते हट्टी ती सारकी आपल्याच वाद्याची कसल्या वाद्याची आपल्याच वाद्याची कित्याक आमची काळीज आनी मन पातक सारकी घट करता आनी ताका लागून आमच्यांनी देवाची उतर आयकूंक जायना मातशी उक्ती करात हिब्रू चॅप्टर 3 वर्स 13 हेब्रेवांक बरयली चीट तिसरो आविसूर होडी 13 मेवला हिब्रू चॅप्टर 3 वर्स 13 एकटे कोण मायक घे मायकाची रीड कर गिव देम वन मायक पोतेच जाल्यार तुमचे भितरली कोणूच पातकाक बुलोवन निबोर काळजाची जायना जावंक वयर सांगला तो आयज मुणगे आयचो दीस चालू आसो पुर्यान तुमी एकामेकाक दिसान दीस धीर दिवंक जाय भावनो हे पातो कितें कोत्ता आमचे काळीज कितें कोत्ता निबोर कोत्ता पातो आमचे काळीज निबोर कोत्ता पातो आमचे जिवीत निबोर करता हालेलुया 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 आनी निबोर मनशाच्यान निबोर काळजाच्यान निबोर मनाच्यान पीक दिवपाक कमॉन पीक दिवपाक जायना चल एकामेका सांगात निबोर मनाच्यान निबोर काळजाच्यान पीक दिवपाक जायना निबोर मनाच्यान प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आनी हे पातोक पडे आसा जे गर्व पडे आसा व्हडपण आसा जे शिकोप आसा जी ग्रेस्क आहा सारकें धारून करता इस्रायल पोरसां बी धारून जाली उक्ती करात मुन्नेचें पुस्तक चॅप्टर 29 वर्स 1 इस्रायल पोरसां देवा समेत धारून आनी हे पोरजीच्यान Proverbs 29 verse 1 मुन्नेचें पुस्तक 29 verse 1 जाय जाणा देवा उतर आयकतात पूण तांच्यांनी फळां दिवपाक जायनात कित्याक 29 verse 1 अशें वाडलें म्हणत जो शिटकायल्या उपरांतूय आपली मान निबोर करून बेपरवा करता जाय जाणा देवा उतर सांगता जिवीत बदल कितें बदल
देवा उतर कितें कर मानून घे पूण थोड्यांक कितें केल्या आपली मान निबर केल्या आनी निबर केल्ल्या मनशाच्यान कितें करूंक जायना देवाच्या उतराक फळां दिवंक जायना बेपरवा करता आनी ताचो इलाज करूंक जायना तसल्या अकस्मात निसंटण जातलें आयज तुका देवा उतर सांगता हे देवा उतर आयक आनी कितें कर फळां दी प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 जाय जाणां देवा उतर पुरगोडटा आसतना भोगो कितें पुरगोडटा आमकांच खबर ना देवा उतर हांगासर पुरगोड जाता आसतना कितें पुरगोडलां आमकांच खबर ना जायतीं जाणां आनी एक सारकी बायलेची खबर सांगली हांवें असो हांव मिस कोत्तालो एक बायल देवा उतर पुरगोटूंक आयली आनी बूक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 3 हांगासर देव हे पातक केल्या उपरांत तांकां विचारता कितें म्हूण केलें तुमी आनी थंयसर वाचपाचें अशें आसलें सर्पान म्हाका ताळयेन घातली पयलीं आदामाक विचारलें आदामान कोणें म्हूण सांगलें एवेन म्हूण सांगलें एवे विचारले उपरांत एव कितें ओगी रावली एवेन कितें म्हणलें सर्पान म्हाका ताळयेन एक बायल थिंगा वाचता सर्वेस्परान म्हाका ताळयेन घातली देवा उतर तूं पोरगोडटा आसतना बरें करून पोरगोड कर हालेलुया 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 जाय जाणां देवा उतर म्हणल्यार सारकें मन बी बंद केलें कितें केलें कितें बंद केलें आनी मनान कांय वचना कांयच वचना दुसरी जाय जाणां आयकलें आनी रोखडेंच कितें जालें विसरली शॉर्ट टर्म मेमरी आतांच आयकल्लें आतांच कितें जालें विसरली गांठीक मारूंक जायना तिसरें जाय जाणां जाय तें डिस्ट्रॅक्शन कितें करपाचें हें करपाचें तें करपाचें तें करपाचें तें करपाचें तें करपाचें तांची कुडी आमचे हांगा आहात पूण आमचें मन काळीज खंय आहा आमकां खबर ना डिस्ट्रॅक्शन जाय जाणां बाबा न्हू कोण देवाचे अगेन्स्ट कोण सांगता देवा उतर जाय जाणां देवाच्या उतराची आड ती बी मनशां फळां दिवंक पावनात हालेलुया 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 जाय तो लोक आहा केरलेस सोड खबर ते केरलेस अबाउट वर्ड ऑफ गॉड देवाच्या उतराची तांकां पडलोलेंच ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देवा उतर बगर सूद ह्या देवाच्या उतरान देवाक सूद पूण आमकां खबर ना आमगे देव खंय आहा तो एक मनीस असोच कितें सोदतालो आनी तो सोदीत आहा कोणें खंय ताका विचारलें ना कितें सोदताय काय म्हूण कांय वेळान खंय ताचो एक इश्ट पावन सरलो आनी ताणें म्हणलें खंय आरे कितें सोदताय आनी ताणें म्हणलें खंय च्या सोदता घराची च्या कितें जाली खरें च्या सांडलें कितें जालें कांय जालें ना तूं कितें जालो भायर उरलो खरें च्या सांडली सगळीं भायर आहात आमी आतां आनी मागीर खंय भोंगो म्हणलें आनी होय बी इश्ट कितें सोदता चावी सोदता घराची चावी सोदता दोगांय सोदून तोकले चावीच मेवना कितें मेवना चावीच मेवना मागीर खंय ताणें विचारलें आरे बाबा च्या केन्ना सांडली ताणें म्हणलें आयजूच सांडल्या आनी परतून लागले सोदूंक कांय वेळान खंय विचारलें आरे च्या खंय सांडली
चावी म्हळ्यार खंय थिंगा सांडलोली चावी खंय सांडलोली थिंगा अरे चावी तो थिंगाच सांडल्या सर तूं हिंगा कित्याक सोदता आनी ताणें म्हणलें खंय थिंगा काळोख आहा हिंग मातशें कितें आहा उजवाड आहा तेका हांव चावी खंय सोदता उजवाड आहा थिंग सोदता आयज आमगे लोक जिवीत सोदतात आयज आमचो लोक वाट सोदतात आयज आमचो लोक देवाक सोदतात देव खंय आहा देव खंयसान उलयता आनी देव खंयसान पेकयता आपल्या उतरा वरवीं आमकां पेकोवणी हाडटा हालेलुया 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 सगळीं उबी रावया हालेलुया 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 थोडोच वेळ आमचे दोळे बंद करुया खंयचें उतर हे वेळार तुज्या काळजाक मनाक लागता तें उतर तुज्या मनान घे गांठीक मारून दवर Hebrews chapter 4 verse 12 देवा उतर जिवे सुडसुडीत ते काळजान मनान आत्म्यान शिरांनी आमचे बोन मेरो सगळ्याक रिगता तें आनी कितें नाका तें काडटा आनी आमी ताची फळां दितेलीं झाडां करता कृपा माग देवा उतर आयकूंक कृपा माग देवा उतर काळजान नितळ मनान काळजान दवरूंक जागो कर देवा उतर घेवन तुजें उतर म्हज्या पावलांक उबारलेलो दिवो उजवाड म्हजे जिणेचे वाटेचो हे देवा उतरा खातीर व्हडल्यान एक ताळ्यांची भेट आमी देवाक भेटुया फादर तुमकां हो देवाचो वार फुडें व्हरूंक देवान तुजेर भरपूर आशिर्वाद घालो म्हूण आमची मागणी प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मातेवाच्या शिव वर्तमानांत 20:13 वोळ 24 हांगा आमकां अशें मेळटा आनी वोपार तांकां घालून ताणें म्हणलें सोर्गीचें राज कसलें तें आयकात कोण एकल्या मनशान आपल्या शेतान बरें बी वोंपलें सोगली न्हिदलोली आसतना ताचो दुस्मान आयलो आनी गोवां मदें नेर वोपून गेलो हें आमी मोदीन दवरून देवाक आमी आर्गां आनी दिनवास दिवया